तुमकां पुलीस कोलार पुलीस स्टेशनाचेर आपयल्ले कितें रिजन? पयर तुमी जाणा फाटले 2-3 दीस पयलीं 26 तारखेर पिर्णा एक इन्सिडंट जालो. तो म्हटल्यार आमचो थिवीचो MLA निळकंठ हलनकर हो पिर्णा GST उत्सव मनोवपाक थंय येयल्लो आनी तेची मॅसेज आमकां सकाळी 9:30 वरांचेर आमकां VDC ग्रुपान म्हाका मेळ्ळी. म्हणजे हांव VDC ग्रुपान आसा, सरपंचान मॅसेज घातली की आमी सगळ्यांनी थंय 5 सुमार तळपार पिर्णा हजर रावपाचें. सो जशें तेणी सांगलें त्या प्रमाणे हांव थंय हजर रावलो. 5 सुमार आमी 5:15 थंय पावले. तो म्हाका दिसता 5 मिनटांनी कितें तरी तो पावून तेणी आपले GST उत्सव किंवा तो चालू केलो. ते केल्या उपरांत एज अ VDC मेंबर आमी आमच्या कमिटीन एक रेजोल्युशन घेतलेलें की आमच्या गांवच्या शॉपकारांक, आमच्या ग्रामस्थांक सगळ्या शॉपांक नोटिसी काडलेले पंचायतीन फॉर रोड वायडनिंग. आनी सगळे लोक सामके भियाल्ले की आनी अजून भियोन आसा की तेंची शॉपां मोडटलीं काय ना, कितें जातलें. आनी तांकां MLA कडल्यान रिप्लाय जाय आसलो की कितें हें प्रकरण कितें आनी हेचो सोल्युशन कितें. म्हणून मागीर ग्रामसभा आपयली. ते ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेन 27 एप्रील दिसता डेट ती. सो तेन्ना ग्रामसभेन डिस्कशन जालें की सगळ्यांनी युनेनिमस रेजोल्युशन घेतलें की निळकंठ हलनकर जो MLA आसा ताका आफोवपाचो, स्पेशल ग्रामसभा घेवपाची आनी ह्या विशयाचेर डिस्कशन करपाचें म्हणून. सो 3 तारखेर मागीर 3 मेक सरपंचान आमच्या ताका लेटर केलें. लेटर करून ताका सांगलें की अशें अशें रेजोल्युशन घेतलां, सो तुजो टायम आनी डेट दी म्हणून, सो दॅट आमी अरेंजमेंट करपाक आमकां जाय. आतां त्या गजालीक 5 म्हयने जाले पूण आजून मेरेन निळकंठ हलनकर जो MLA आसा, जेका लोकांनी थिवेच्या निवडून हाडला आनी जो तो म्हणटा पिर्णाचे लोक आपणाक सदांच लीड दिता म्हणून, जाल्यार तो 5 म्हयने जालो आमच्या गांवांत हें डिस्कशन करपाक येवंक ना. त्या नंतर आमी स्वता थंयसर भोंवून लोकांचे सिग्नेचर कॅम्पेन केले. तेजे ऑपोज आमी केलो. मागीर आमचो MLA आसा विरेश बोरकर, तेणी एसेंब्लीन विशय मांडलो आनी सांगलें की आमच्या गोंयकारांची शॉपां थंय आसा, पिर्णाकारांची शॉपां आसा ती मोडपाक जायना. ताका लागून कितें तरी सरकारान उपाय योजना करपाचे, तांकां प्रोटेक्ट करपाचें. कित्याक रिजनल प्लॅनाचेर जे 25 मीटर 30 मीटरचे रस्ते दाखयला भितर आमच्या गोंयकारांची शॉपां वयता म्हणून. हें जाल्या उपरांत जेन्ना तो 5 तारीख येयलो तेन्ना हांव थंय पावलो. एलोंग आमचे पार्टी मेंबर्स आसले. सो म्हाजो प्रश्न सिंपल ताका आसलो की तूं ग्रामसभा कित्याक अटेंड करूंक ना, जाल्यार ग्रामसभेक येवपाक तूं तयार कित्याक ना. आमी त्या कडेन फक्त 2 मिनटां मागली की तूं आमकां रिप्लाय कर की तूं ग्रामसभेक येवन आमकां हें डिस्कशन कित्याक करूंक ना, आमकां रिप्लाय कित्याक करूंक ना. जाल्यार हांवें हो प्रश्न विचारता तो आमच्या गांवांत येयला, शॉपां भोंवता. हांव एक VDC मेंबर, आमी रेजोल्युशन घेतला, VDCकूय रेजोल्युशन घेतला मिटिंगेक, प्लस ग्रामसभेकूय घेतला. सो आमकां ग्रामस्थांक व्हॅल्यू दिना, आमच्या ग्रामस्थां कडेन जर मेळपाक येयना जाल्यार तो जेन्ना येयलो, जेन्ना आमकां आपयलें सरपंचान थंय, तेन्ना हांवें ताका म्हाजो फूल रायट आसलो, हक्क आसलो की हांवें ताका प्रश्न विचारपाक जाय. सो एक ग्रामस्थांचो आवाज कसो म्हणून हांवें ताका प्रश्न विचारलो. कित्याक तेणी पयलींच थंय पुलीस हाडलेले. म्हाका दिसता 3-3:30 सुमार पुलीस येवन रावले. ताका लागून एक भयाचें वातावरण आमच्या गांवांत निर्माण जालें. हेच्या पयलीं केन्नाच खंयचोच MLA आमच्या गांवांत अशें पुलीस घेवन येवंक ना. सो जेन्ना हो पुलीस घेवन येयलो तेन्ना लोकांक, एक शॉपकारांक भंय निर्माण जालो की हेका जर प्रश्न विचारतले जाल्यार सुद्दां कशें विचारतले, आमची शॉपां मोडटा म्हणून ताका कशें सांगतले, तूं कित्याक येवंक ना म्हणून कशें विचारतले. हें सगळो एक फियर फॅक्टर लोकांच्या तकलेन एक माहोल तयार करपाक लागून तो पयलींच पुलीस घेवन येयलो. आनी जेन्ना हांवें ताका प्रश्न विचारलो, तो जेन्ना वॉक करतालो तेन्ना प्रश्न विचारलो ताका की तूं आमच्या ग्रामसभेक कित्याक येवंक ना. आमी खंयसरूच तेची जो तो काम करतालो ना, तेचो उत्सव सेलेब्रेट आमी खंयसरूच ताका आडोवंक ना. आमी तेच्या वांगडा चल्ले. कित्याक हांव VDC मेंबर, आमकां सरपंचान आपयल्ले ताका पार्टिसिपेट जाय म्हणून. हांव त्या उत्सवान पार्टिसिपेट जाल्लो आनी हांवें पयलीं तेच्या पयलीं येवच्या पयलीं हांवें सांगलेलें की हांव त्या उत्सवाक येतलो, GST उत्सव हेंच्या वांगडा सेलेब्रेट, BJPच्या MLA वांगडा सेलेब्रेट करतलो म्हणून. सो हांव जेन्ना थंय गेलो हांवें ताका प्रश्न विचारलो त्या उत्सवाक की ह्या शॉपांचेर जे तूं भोंवता त्या शॉपांक तुवें नोटिसी काडला, तुज्या सरपंचान नोटिसी काडला, पंचायतीन नोटिसी काडला, तेचें उत्तर आमकां तूं दिवपाक ग्रामसभेन कित्याक येवंक ना. आनी तूं ज्या शॉपांचेर भोंवता तांकां नोटिसी काडला, तेंचो फ्युचर कितें, तेंची शॉपां उरतलीं काय ना. जाल्यार तेणी आनी तेचे पार्टी मेंबर्स जे आसले पळय तेंच्यांनी स्लोगन दिवपाक चालू केले, BJP जिंदाबाद आनी कसले कसले स्लोगन दिवपाक लागले. कोण
भाई तुम आगे बढो हम तुम्हारे साथ आहे. आणि त्याच्या वांगडा निळकंठ हलणकर स्वतः आपणाकूच स्लोगन दिवपाक लागलो की आगे बढो म्हणून. सो आमकां कळना जाल्यार आतां हेचे चल्ला कितें, स्वताकूच आगे बढो म्हणपाक हो सेल्फ पुश करता, सेल्फ मोटिवेट जाता काय. म्हणजे केन्ना केन्ना आसता न्हू सेल्फ मोटिवेशन करप, म्हणजे तेका कार्यकर्त्यांचे मोटिवेशन कमी पडत जाल्यार केन्ना लिडराक सेल्फ मोटिवेट करचो पडटा. तसो तो स्वता मोटिवेट जातालो, आपणाकूच आगे बढो म्हणटालो, आपणाकूच आनी कितें खूब असले स्लोगन तो दिवपाक लागलो. हम तुम्हारे साथ आहे म्हणून आपणाकूच म्हणटालो. म्हणजे निळकंठ हलणकर ते जे फाटल्यानी म्हणपाक जाय हम तुम्हारे साथ आहे स्वताच म्हणटालो हम तुम्हारे साथ आहे. सो हे सगळे एपिसोड जालो. आमी तेका प्रश्न विचारले, तेणी आन्सर दिवंक ना. तेणी मदली शॉपां जी आसली ती स्कीप केली. त्या शॉपांचेर तो वचोंक ना, जो कायद्यान त्या शॉपांचेर तो वचपाक जाय आसलो. त्या लोकांक तेणी जीएसटीचे ते पॅम्पलेट कितें आहा ते तेंचे दिवंक ना. मागीर ते थंय एका हॉटेलार गेले, थंय बटावडे बीन खाल्ले तेंच्यांनी, च्या बीन पिले. आमी तेंकां सांगले बाबा तुमी बटावडे बेगीन खाया, लोक तुमकां रावला, शॉपकार दुसरे रावला तेंकां दिया, भायर पुलिसूय आसा तेंकांय दिया म्हणून. कित्याक तेंकां तुमी 3:00 थंय उबे दवरला जाल्यार तेणी पुलिसांकूय बटावडे दिवंक ना, आमकांय दिवंक ना. तेंच्यांनी बटावडे खाल्ले आनी ते भायर येयले. आनी जशे ते भायर येयले आमकां खबर आसली की आतां तो पावर कमी जाल्लो न्हू, तो बटावड्यांचेर आनी च्याचेर तो पावर वाडलो. आतां भितर ते आनी कितें रेड बूल घेतला आनी कितें घेतला आमकां खबर ना, कित्याक सगळे दाराचेर आसले. सो आमकां भितर फोटोय काडपाक मेळोंक ना, वचोंकूय मेळोंक ना. सो भितर कितें घेतला कितें ना तें आमकां खबर ना. बट एज फार एज वी नो की थंय बटावडे बीन बरे मेळटा, सो तेणी घेतला आसतले. सो जशे येयले जाल्यार तेंची पावर वाडली, ते आनी स्लोगन दिवपाक लागले, नेटान चलपाक लागले. आनी निळकंठाक इतले फास्ट चलता आनी मेन म्हणल्यार हांसताना आमी पळोवंक नासले. सो त्या दिसा फर्स्ट टायम निळकंठ हलणकराक आमीच न्हू तर गोंयच्या समस्त जनतेन जे गोंयान आहा गोंयच्या भायर निळकंठाक हांसताना पळयलें. आनी हेची खुशी आमकां इतली जाली, आमी इतले हॅपी जाले की आमचो MLA हांसलो. इतली वर्सां तो आतां निवडून येता, केन्ना तेजो पोस्टर पासून पळया तुमी बॅनर, हांसता ताजो फोटो ना. हांव मागता तेचे की आतां जे कोण कार्यकर्ते तेच्या वांगडा आसले, जर तेंच्या कडेन जर तो हांसतानाचो फोटो आसा, नेक्स्ट टायम चवथीचो दिवाळेचो बॅनर मारता तेन्ना ते रडटा ते तोंडान फोटो मारनाका, बरो तूं हांसला तोच फोटो तेचो लाया. हे आमकांय जेन्ना वयता तुमी बॅनर लायता तेन्ना पळयतना आमकांय दिसपाक जाय की MLA आमचो हांसता म्हणून, बाबा तेका टेन्शन कसलें ना म्हणून. सो त्या दिसा तो सामको खोशयेन हांसतालो, हांसून हांसून स्लोगन दितालो, सेल्फ मोटिवेट जातालो. हे सगळे जाल्या उपरांत मागीर आमी तेका परतो तो फुडल्या शॉपांनी गेलो. आमी तेका प्रश्न केले तेन्ना पुलिसांनी आमकां आडयले. आनी जेन्ना ते आमी स्लोगन दिवपाक म्हणजे आमी तेका विचारपाक गेले तेन्ना आमकां आडयले आनी तेंचे आनीक स्लोगन दिवपाक लागले. आमी विचारले बाबा आमकां पुलिसांक आमकां रायट ना विचारपाक, कित्याक हांव VDC मेंबर आहा आनी म्हाका फूल रायट आसा. हे सगळे जाल्या उपरांत निळकंठ हलणकर थंय 1-2 शॉपांनी गेलो, सरपंचा वांगडा फोटो काडले. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट बटावडे खावपाक सरपंचाक व्हरोंक ना, हे इम्पॉर्टंट गजाल आहा. ह्या BJPचोच सरपंच आहा, तेंचे कितें वायटपणा खबर ना, पूण सरपंचाक तेणी भितर बटावड्यान च्या पिवपाक व्हरोंक ना. ते ह्या दोगांचे इंटरनल कितें कॉन्फ्लिक्ट आसा जाल्यार आमकां खबर ना, बट तेणी सरपंचाक आमच्या गांवांतल्या ग्रामस्थांच्या आमी लोकांनी निवडून हाडलेल्यान चूज केल्ल्या सरपंचाक पिर्णा गांवांत तेणी बटावड्यांच्या दिवंक ना. ही एक गजाल खरी एक वायट आमकां मनाक दिसता की एक BJPच्या एक सदानंद शेट ताणावडे MP आसा, तेजो भाव जो सरपंच आसा तेका बटावड्यांनी च्या दिवंक ना. ही एक गजाल निळकंठान खूब वायट केल्ली आसा. जाल्यार मागीर तो कितें केलो, आपूण स्लोगन दिवन परतो तो ते इनोवान आपले कसली गाडी आसली ते गाडयेन तो बसलो. तेजो कोण कार्यकर्ता दुसरो एक म्हाका दिसता तेजो स्टाफ दिसता तो गाडयेन थंय नाचपाक लागलो. आतां कितें सेलिब्रेट करताले खबर ना, तो सामको नाचपाक लागलो. नाचलो, तो गाडयेन बसले, ते गेले, आमी गेले. हे सगळें जालें. हे जावन नेक्स्ट डे मागीर तो अस्नोड्या गेलो. अस्नोड्या थंयसर 2-3 बसी तेणी येले मार्केटान आनी मार्केट बंद आसतलें म्हणून ताका खबर आसलें. मार्केटांतली अर्दी शॉपां 70% तरी शॉपां बंद आसली. मागीर थंयसर कित्याक गांवांत एक थंय फुडें उत्सव आसलो, त्या उत्सवाक लोक सगळे गेल्ले. आनी जे थोडी शॉपां तेणी स्कीप केली, ज्या शॉपांचेर ताका डावट आसलो की लोक क्वेश्चन विचारतले, प्रश्न विचारतले, शॉपान तेणी एंट्री मारूंक ना, डायरेक्ट तो गेलो आनी तेंचो अस्नोड्या तेणी उत्सव केलो. हे सगळें जाता आसतना आतां तो मॅटर जालो 26 तारीख, आयज 30 तारीख, 4 दीस जाले. 4 दिसान म्हाका आयज सकाळी 9 सुमार म्हाज्या घरा कडेन येवन नोटीस मेळ्ळी की तूं पुलीस स्टेशनाचेर हजर राव. आतां कालच्यान आमी आख्खो दीस ते मोपा एअरपोर्टाचे हेका लागून आमी घरा पावले लेट. मागीर हांव न्हिदलोलो उठलो, हांव जाणा कोण तरी डिलिव्हरी बॉय येयलो दिसता कितें घेवन, पळयत जाल्यार पुलीस. सकाळी फुडें नोटीस दिली, नोटीस घेतली. हांवें सांगलें बाबा हांव तयार जाता, 9:30 हांव पावचो ना, 10 सुमार पावता. तसो 10 मिनटांनी हांव हांगा पावलो. आतां म्हाज्या वांगडा आमचे बाकीचे जे आमचे मेंबर्स आसा, जे रेव्होल्युशनरीज आसा, जे थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, तेंचेरूय तेंच्यांनी FIR घातलेली आसा. तेंच्यांनी भितर तेंची नांवां ह्या MLAन दिल्ली आहा. सो ही FIR फक्त आवाज लोकांचो बंद करपाक, आमचो आवाज बंद करपाक हे तेंच्यांनी केला. भितर आतां जे आमचे थिवेचे भुरगे आसा, जे
थिवेचे ग्रामस्थ आसा या मतदारसंघाचे वोटर आसा ते एक MLA एक प्रश्न विचारतात ना जाल्यार विचारतले फुडें या फुडें कित्याक ते दीस काय तेंच्यांनी विचारूंक ना हांवें विचारले सो ते भुरगे फुडें तेंच्यांनी प्रश्न विचारपाक जायना म्हणून तेंची नांवां भितर तेंच्यांनी घातली. आतां सगळ्यांची आमची स्टेटमेंट्स घेतलेली आसा भितर ती स्टेटमेंट आमी दिल्ले आसा कितें जालां तें आमकां लिपोवपाचें काय ना सगळो व्हिडिओ आमचो लायव्ह आसा हितून चोरयान काय करूंक ना तेका बोडोवंक ना आमी काय मारूंक ना नाजाल्यार आनी काय करूंक तो सुशागत येयलो हांसत गेलो वयल्यान हे सगळे कार्यकर्ते हॅपी जावपाक जाय की तुमच्या लिडराचे हास्ते तोंड हास्ते मूख चेहरा तुमकां पळोवपाक मेळ्ळो इतलीं वर्सां तुमी तेच्या वांगडा काम केलें पूण तेका हांसतना केन्ना पळोवंक नासलो सो आमी तेका हांसयलो सो तुमी आमकां थँक्यू म्हणपाक जाय आसलें पूण तुमी हांगा येतात आनी आमचेर FIR घालतात. हो आयज सद्या सिच्युएशन हें जाल्लें जर निळकंठ हलर्णकाराक आनी ह्या BJPक दिसता की तुमी अशे FIR घालतले आनी आमचो आवाज बंद करतले म्हणून हें केन्ना जावपाचें ना. हेच्या पयलीं हेच्याकून वर्स्ट केसीस आमी पळयल्ले आसा. मेळावलीचे मॅटरान आमी केसीस आमी घेतलेले आसा. आमचेर हाफ मर्डराचे पासून फेक केसीस घातला. तेच्या पयलीं कितले नोटीस आमी हायकोर्टान वचून कॉश केल्ले आसा. मेळावलीची मॅटर आमी पुलिसांक थंयसर जी केस घातलेली ती हायकोर्टान वचून आमी भायर मारलेली आसा म्हणजे रॉंग केस म्हणून आमी प्रूव केल्ली आसा. आयज आतां जाली 12 जाली आतां 2:30 सुमार आनी एक आमचे मेळावलीचे मॅटर आसा म्हाजे ते मेळावलीचे मॅटर आयज फायनल ऑर्डरीक आसा. तें आमच्या सायडीनूच जातलें कित्याक हें सगळें फक्त तितल्या टायमार लोकांक भंय घालपाक आनी आमकां भंय घालपाक. निळकंठ हलर्णकाराक इतलेंच सांगता की तूं आतां जो पुलीस घेवन भोंवता तो विश्वजीत राणेन तुका कितें तरी टिप्स दिला आसतले की बाबा मनोज येता तेन्ना असो पुलीस घेवन भोंवपाक जाय कित्याक हांव जेन्ना वाळपय वयतालो तेन्ना अशेंच म्हाज्या फाटल्यान 2 गाडयो आसताले. हांव बेश्टो आमी कॅम्पेन करपाक वयताले जाल्यार हो फाटल्यान 2 गाडयो धाडटाले पुलिसांची. तेन्ना आमकां दिसतालें हांव MLA जालोच काय कित्याक कसलें प्रोटेक्शन MLAक पासून मेळना पूण आमच्या फाटल्यान एवरी टायम 2 गाडयो आसताले गांवांत वयताना. पयलींच मिटींग आहा जाल्यार 50 पुलीस पयलींच आसताले आनी विश्वजीत राणे तर 4 गाडया शिवाय आनी बसी शिवाय भोंवत नासलो. सो हेंच आतां तो निळकंठाक तेणें टिप्स दिला. हांव निळकंठाक सांगता आतां तूं आयकता आसतो जे कार्यकर्ता परतो विश्वजीताक फोन मार तेका विचार की तेणे जे केसीस घातले त्या केसीसान आमचो आवाज बंद जालो काय तेका मातशें विचार. मनोज कितें तो तेका विचार. RG कितें तेका विचार. 18-20 वर्साचे भुरग्यांक जांकां तेल लायत गेले म्हणटकीर त्या तेल लायत गेल्ल्या भुरग्यांनी हांकां घाम काडून हेची IIT धांवडून विश्वजीताक माफी मागपाक लायली. सो तुका तशेंच करपाक जाय काय तूं विचार. तूं इतलेच असले केसी आमी कितले पयले कितले जिखले ह्याय फुडें आमचेर पडटले ते आमी जिखतले. जेन्ना आमी सत्याच्या मार्गान आसा आमकां कोणाचो भंय ना. जेन्ना आमी नॉन वायलंटली कितें करता तेन्ना आमकां भंय ना. जेन्ना आमी कोणाचें कांय चोरिना जेन्ना आमी कोणाक कांय फटयना कोणाक नागयना तो मेरेन आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक कसलोच भंय ना. जर तेका दिसता की हे FIRान आमच्या भुरग्यांचो आवाज बंद जातलो नाल्यार आनी कितें बंद जातलो नाल्यार आमी लोक प्रश्न करपाचे ना तुका एक लक्षांत दवर तूं लोकांक भिवन दवरपाक शकता लोक भिवन रावपाक शकता पूण रेव्होल्युशनरी गॉन्साचे आमचे रेव्होल्युशनरीज जे आहा हे भिवन रावपाचे ना. इलेक्शनाक आतां 1.5 वर्स उरला तुका आमी डायरेक्ट सांगला की हे लास्ट तुजे 1.5 वर्स जाता तितली मजा मार जाता तितले कंपनीं कडेन सगळ्यां कडेन आतां मायग्रंट जे स्क्रॅप यार्ड वाल्यां कडेन सेटिंगां कर कितें आहा जमोवपाचें तें जमय कित्याक ह्या फुडें 1.5 वर्सान तुका ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाची ना. ह्या FIRान आमी आनी स्ट्रॉंग जाल्ले आसा. थिवेच्या लोकांनी सगळ्यांनी पयल्लें आसा की हो आमदार RGक कसो भियाता कशें हांगा गव्हर्मेंट मशिनरी यूज करता आनी कशें 4थे दीस येवन FIR घालता. 4थे दीस म्हणजे रातचे आतां कितले 12:30 मरे रातचे 12:30 आतां FIR जाले म्हणजे 30 तारीख घातली आयची डेट आहा. सो तुमी जेन्ना ही FIR घालता म्हणजे तेका 12:30 म्हणजे इमेजीन करा की तो न्हिदोकूच ना 4 दीस. ते दीस तो इन्सिडंट जाला पळय त्या दीस तेणी सोमतीच प्रेस कॉन्फरन्स घेतले जे आमकां 2 मिनटान सांगपाक जातालें तेणी बाबा देवूळ मोडचें ना हें मोडचें ना कितें मोड ते तो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें तें जालें. सकाळी उठला तो म्हणजे न्हिदोकूच ना उठला म्हणना रातभर जागोरान परत तेणी सकाळी प्रेस आनी एक प्रेस घेतली आनी आतां तर आमकां हें दिसता की 4 दीस बाबडो न्हिदोकूच ना तेका सांगता तूं वय तुजें जाता म्हाज्या बापायच्या वयाचो तूं सो प्लीज रेस्ट घे न्हीद सुशागाद टेन्शन चड घेवं नाका थिवी सांबाळपाक आमी आसा. तुजें कितें आहा हें डिलींग करपाक जाय स्क्रॅप यार्डा वाल्यां कडेन आनी कोणा कडेन तें तूं कर सुशागाद. बेश्टो तूं गांवांतल्या मॅटरांनी इंटरफियर आतां जावं नाका कित्याक गांवांत येतलो तुका पुलीस हाडचें पडटा 2-2 त्या बाबड्या पुलिसांक 2-2 बसी घेवन थंय अस्नोड्या पिरणा हांगा थंय रावयता तूं ते रावय नाका. आमी काय तुका मारिना आमी काय तुका खायना आमी केन्ना वायलंट करूंक ना आमी केन्ना वायलंसाच्या वाटेर ना. तूं विश्वजीताक विचारपाक शकता ना आनी कोणाकूय विचार. आमचो जी स्ट्रेंथ आसा आनी आमी जे करता तें म्हटल्यार गांवांतल्या लोकांचो आवाज जावन आमी तुमकां प्रश्न विचारता. जे प्रश्न लोक विचारपाक भियाता जे प्रश्न लोकांच्या मनान आसा
लोकांक दिसता की कोणी तरी आमदाराक विचारपाक जाय आपूण कित्याक विचारना कित्याक ह्या बीजेपीचो हें आसा की सूट घेवपाचो कोणी विचारल्यार तेजेर मागीर तेका मागीर नोटीस धाड तेजें घर इल्लीगल आसा तेजें शॉप इल्लीगल आसा तेचो हो गव्हर्मेंट जॉबाक आसा तेका ट्रान्सफर कर असले गजाली चलता देखून लोक विचारना सो तेका लागून लोकांचे आवाज लोकांचे प्रतिनिधी कशे आमी थंयसर आसा आमी निवडून नाका येवं पूण हांव लोकांचो प्रतिनिधी एक लोकांचो आवाज म्हणून थिये मतदारसंघान हांव सध्या काम करता हेच्या पयलीं हांव गोंयभर काम करीत आसलो आतां थिवे आमकां दिसलें की हें जें चल्लां हे जे हांगा स्क्रॅप यार्डान आमच्या श्रीराम भूमी जी म्हणटा आमी आनी बीजेपी जे जय श्रीराम करून नारे दिताय राम भूमीचेर जे येदे व्हडले तुमी हे इल्लिगलिटीज जे चलयता भायल्या लोकांचे हे क्लीन करपाचो लालाकी बस्ती असले इल्लिगल बस्ती क्लीन करपाची आमकां एक चॅलेंज आसा आनी आमी ते एक चॅलेंज आनी एक आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी कशी आमी ते करता आनी ह्या फुडें करीत रावतले सो इतलेंच सांगता की असले कितले केसी कसले FIR आमचेर घातले जाल्यार आमकां फरक पडना जे आमचेर FIR घातलेले सगळे FIR आमी भायर मारलेले आसा केसी आमी जिखलेले आसा कित्याक आमी सत्याच्या वाटेन आसा फोंडे आमचेर अशी एका मायग्रंटान घातलेली ती आमी 2 हियरिंगांक भायर पडली जेन्ना मेळावलीची एक मॅटर घातलेली हाफ मर्डर ती आमची भायर पडली आतां जेन्ना विरेश हांव बीन RTI घालपाक आतां विरेशूय आसा त्या मॅटरान ती आयज आसा फायनल ऑर्डर तेजे ऑलरेडी आर्ग्युमेंट जाल्ले आसा ते विश्वहितान आमकां ट्राय केले तेन्ना आमकां भितर उडोवपाक ना जाल्यार आमचो आवाज बंद करपाक पूण आवाज बंद जावंक ना ती आयज भायर पडपाची आसा अशें भरपूरशी मॅटरां आसा जी आमचेर घातलेले हेच्या पयलीं तडीपार म्हाजेर घातलेले व्हडले व्हडले क्रिमिनल आसले ते क्रिमिनला वांगडा म्हाका कलेक्टराच्या ऑफिसान बसयल्लो म्हाका क्वेश्चनिंग केल्लो म्हाका भंय घातलेलो म्हाका तडीपार करतले नॉर्थ गोवान म्हाका रावपाक मेळचें ना म्हाका सावथ गोवा वयचें पडटलें गोंयच्या भायर वयचें पडटलें अशें भरपूरसो म्हाका भंय घातलेलो ती आमी मॅटर जिखला सो प्रत्येक मॅटर आमी जिखलेले आसा कित्याक आमी सत्याच्या मार्गान आसा आमी नॉन वायलंट वेन आसा आमी डेमोक्रेटीक जो कायद्यान आमकां रायट दिला प्रोटेस्ट करपाचो क्वेश्चन करपाचो तो आमी सध्या आमचो रायट आसा तेचो बेनिफीट आमी घेता आनी ह्या फुडें आमी घेतले काल तुमी एक सेक्शन्स तुमकां हे वाचून दाखयता सेक्शन आमची FIR केस नंबर आसा 64/2025 सेक्शन आसा 189/2 मागीर 191/2 मागीर 352 351/3 192 196/1 and 190 of BNS 2023 ओके एंड डेटेड 39/2025 ही रातच्या 12:30 लॉन्च जाल्ली काल तुम्ही गोवा फॉरवर्डाचे जे मेन आसता पळय विजय सरदेसाय हांकां मेळ्ळे कित्याक तुमचे अलायन्स बीन तांकां मेळोंक ना आमी प्रोटेस्टाक गेल्ले पेडण्या जेन्ना आमकां टॅक्सीकारान आपयले तेकाय तेंच्या टॅक्सीकारान ते दीस तेकाय लेटर केल्ले सो आमी पयलीं थंय पावले मागीर तो थंय पावलो मागीर त्या टॅक्सीकारांचो इश्यू आमकां दिसले की जेन्युइन आसा आनी आमी घेवपाक जाय सो तो आमी घेवन वांगडा थंय रावले वांगडा तांकां लीड केले गायड केले आनी आमी मागीर CMा कडेन गेले CMा कडेन तांकां घेवन तेंच्या कडेन मिटींग घेतली आमी CMा कडल्यान एक अश्युरन्स घेतले की तेंचे जे रेट्स हायक जाला ते फाटीं घे म्हणून आनी CMान आमकां थंय अश्युरन्स दिल्ले मागीर फुडें तेणी कितें केलां तें आतां तांकां खबर आसतली कित्याक एवरी टायम अशी अश्युरन्स मेळटा आनी फुडें जायना सो हेतून हें नासलें की आमची ती पॉलिटिकल मिटींग नासली ना जाल्यार प्री प्लॅन कांय नासलें आमकांय खबर नासली तो येतलो म्हणून कित्याक हांव थंय म्हाका दिसता 11 कितें तरी 11 सवा 11 साडे 11 हांव पावला आनी मागीर तो अर्दे वरान सुमार तो पावला थंय आनी आमी मागीर तो एक MLA आसा तेका दिसलें की तेंचो इश्यू घेवपाक जाय म्हाकाय दिसलें सो आमी डिसायड केलें की वांगडा वचपाचें तेंकां गायड कित्याक ते जे आंदोलन तेंचें आसलें तें हाती भायर वचपाक जायनासलें थंय वायलन्स जावपाक जायनासलें कित्याक आमकां नाकाल्ले ते भुरग्यांचेर केसी पडप ना आनी कितें पडप सो तेका लागून तो कंट्रोल आमी चिंतलें की वांगडा रावन आमी तेंकां मातशें शांत करतले गायड करतले आनी CMा कडेन व्हरून आमच्या कडेन जाता तितलें आमी करतले अशें आमी चिंतलेलें भितर नथींग पॉलिटिकल अबाउट इट फुडें बीन विचार अलायन्स बी जावपाचो फुडें आतां हे टॉक्स चालू आसा आमचे टॉक्स म्हणजे आतां आमी पयलींच सांगलां की आमचो RGची आयडियोलॉजी जी आसा ती पोगो बील आसा इम्पॉर्टंट लँड प्रोटेक्शन बील आसा आमची म्हादय आसा हे थोडे कोर इश्यूज आसा आमचे ते मायग्रंटांचे वोटींग कार्डां आसा इलिगल बस्ती आहा हे जर कोर इश्यू जर आमचे कोण जर आमच्या कडेन जर आमचे आयकता एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जर डिझायन जाता आनी विदावट कॉम्प्रोमायझींग आयडियोलॉजी विदावट कॉम्प्रोमायझींग पोगो जाल्यार फुडलो आमी विचार करपाक शकता सो हितून आमी म्हणना की आमी डिस्कस करतले आनी तेन्नाच आमी हय म्हणटले सो जेन्ना डिस्कस जावन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जर सगळ्यांक भुरग्यां कडेन अप्रूव जातलो आमी डिसायड करपी कोण न्हू तो प्रोग्राम घेवन आमकां सगळ्या भुरग्यांक परते कॉन्स्टिट्युन्सी लेवलाचेर मिटिंग्स घेवचे पडटले एक्टिव्ह मेंबरां कडेन बसचें पडटलें अप्रुवल घेवचें पडटलें आनी मागीरूच कितें आहा तें डिसिजन जातलें रिजनल पार्टी आसता नॅशनल पार्टीकूय
ना आमी आतां सध्या तरी डिसायड केला की जे कोण ऑपोजिशन आहा तांकां दिवपाचें, कित्याक सगळे ऑपोजिशन ते म्हणटा की आमी गोंया खातीर आसा, गोंयकारांक लागून आसा, जाल्यार ते प्रूव जावपाक जाय न्हू गोंयकारांक लागून आसा, गोंयांक लागून आसा, आनी ताका लागून तो प्रोग्राम डिझायन जावपाक जाय. भाशण आनी गोंयकारांक लागून न्हू 1961 पासून आसा, पूण तशें ना न्हू. सो आमकां भाशणान नाका, आमकां ऑन पेपर जाय, आनी ऑन पेपर जर जालें जाल्यार फुडलें कितें आहा तें डिस्कशन करपाक.